हाय मोगाच्या इश्टानो हांव आंतोनियो कोस्ता आयज हांव आनी एक टुराक वचोंक भायर सरला मँगलोराक वयता आयज जस्ट फॉर अ रावंड 2 दिसांक तर आतां भायर सरल्या वचपाक हांव सगळीं आहा फामील म्हाजी तशीच म्हजी सासूमाय सासूबाय सगळीं तर मेळुया म्हणून तुमकां रेल्वे स्टेशनाचेर तर आमी बांबोये फुर्सा कडेन पावत येयलीं तर म्हणलें कितें आमी बांबोये फुर्सा कडेन रावया आनी मातशें रोजार करुया आनी त्या उपरांत मागीर फुडें या कित्याक बांबोयेचो फुरीस राखणदार सो तेका आमी तेज्या कडेन मागल्या बगर आमच्यांनी फुडें वचोंक जायना तर आमी कितें म्हणलें ते कडेन मागया रोजार करुया तेका आनी फुडें या मारगांव स्टेशनाचेर पावली आमी आतां तर गाडी पार्किंग केल्या हिंगा कित्याक आमकां पोत्ती हिंगा येयल्या उपरांत वचपाक जाय म्हणून टॅक्सी हाडूंक ना म्हाजीच गाडी हाडल्या पार्क केल्या हिंगा सगळीं देंवल्या आतां तर स्टेशनाचेर मागीर वचून मेवता तुमकां पयलीं हांव नकळो खंयचे खूंय येता आमची ट्रेन ती बिकॉज वंदे भारत म्हाजी तर वंदे भारत खूंयच्या प्लॅटफॉर्मार आहा ती कन्फर्म करता आनी मागीर तुमकां समजा रेल्वे कडेच मेवता ओके या ट्रेनी कडेन पावली तर ही आमची ट्रेन वंदे भारत तर 5:30 तर आमी 1 वर पयलीं पावली तर पळोवपाक म्हणजे आमकांय सारकी खबर जाली खूंय येता कितें पळय ती विचारलें थिंगा खंयच्याय प्लॅटफॉर्मार प्लॅटफॉर्म नंबर 2 म्हणालें आनी मागीर बोर्डारूय पळयलें तर कितें आतां विचारचें पडटा न्हू तर आमकां बरी खबर ना तेका लागून विचारलें ही पळय ही आमची ट्रेन वंदे भारत मागीर तुमकां भितर दाखयता आनी आतां इल्ली चाव पिता आनी मागीर तुमकां भितर दाखयता ट्रेन कशी पळय ती ओके हे कडेन आमी चाव विचारूंक गेलीं तर विचारलें ताका चाव आहा रे तूं केलेली चाव आहा तर तो म्हणलो की आपल्या कडेन चाव ना तर मिशिनाची चाव आहा तर हांवें म्हणलें चाव तर पिवंक जाय आतां मिशिनाचें आनी केलेली चाव तर ओके म्हणलें तर ती चाव हे पळय ही भितर ही खूंय HD प्लस कितें बट HD प्लस म्हण सिटां ही आनी ही सिटां घुंवता दाखयता तुमकां या पळयलें सारकी बेस्ट आनी जालें पळय टॉयलेट तर हे तेंचे बेसीन आहा लीप आहा आनी आतांच ते लीप करून गेल्या आनी तेंचो हिंगा या लीप आहा तेन्ना जेन्ना आमी भितर येवन बसलीं आमच्या सिटाचेर पूण कितें जालें 4 सिटां एके सायडीन जालीं 2 सिटां एके सायडीन आनी आमकां जाय तशी सिटां मेळोंक ना मागीर आमी कितें केलें TC येयलो टिकेट चॅक करपाक तेन्ना हांवें TCक सांगलें की आमकां मातशी बरी सिटां दी म्हणल्यार दुसऱ्या बुकीन तर मागीर तेणें एडजस्ट केलें आमकां दुसऱ्या बुकीन आमकां बसोंक दिलें तर सगळीं आमी आतां एकेच कडेन बसल्या एकदम बरो TC तर बरें दिसलें तेणें आमकां दुसरे कडेन बसयली आनी आतां आमी सगळीं एकाच जाग्यार बसल्या पळय This boarding from Gurgaon will be served coffee or tea services on boarding, dinner after Karwar.
तर वंदे भारत बरी ट्रेन कित्याक लीप आनी जेवण तुका कितें जाय विचारूंक येता टिकेटीन तर तूं तर पयलें सांगता तिकेट काडटा तेन्ना जेवणाचें जाल्यार तुका डायरेक्ट आतांच आमचें जेवण जालें तुमकां दाखोवपाकूच उगड आसना कितें दिलां तें तर आमी नॉन वेज घेतले एक थाली आनी एक वेज थाली तर नॉन वेजान चिकन आहलें शीत आनी चपातीज दही भात आनी वेजान मटर पनीर तर आहलें जेवण बरें इतलें वायट नाहलें तर आमी तांकां पयशे कांय विचारुना कितले वेज थाली ओ नॉन वेज थाली हेचे तर तेणें सांगलां मागीर बील जालें आमी कितें केलां चाव पिल्या पयलीं मागीर बिस्कीट बा घेतल्या पूण आमी आजून पयशे फारीक करूंक ना आतां पळोवया कितले जाता पळय ते तर ताका फारीक करता आनी मागीर सोमतो तुमकां मेवता हांव मँगलोर या मँगलोर पावली तर स्टेशनाच्या भायरूय सरली तर आतां पळयता आमचो फ्रेंड येयला आमकां व्हरपाक तर तो खूंय आहा तो आनी त्या उपरांत मेवता तुमकां या बरे भाशेन पावली आमी मँगलोर मागीर आमचो फ्रेंड येयलो पिकअप करूंक तो तुमकां दाखोवंक नाय आनी तेणें हाडून आमकां हॉटेलान ड्रॉप केली तर हॉटेल तुमकां सकाळीं दाखयता खंयचें तें सकाळीं सांगता मागीर आतां लेट जाल्या आतां सुमार 12 जाल्या तर तुमकां फकत धाकटो रूम टूर करता धाकटोच तुमकां रूम टूर ह्यो 2 बॅगी आनी हिंगा टीव्ही आनी हिंगा बाथरूम हाय मोगाच्या इश्टांनो हांव आंतोनियो कोस्ता आमी हा मँगलोर आनी आतांच फ्रेश जाल्या ब्रेकफास्टाक वयता तर मागीर तुमकां मेवता रेस्टॉरंटान वचून रेस्टॉरंटान येयले आमी तर ऑर्डर केले जायते Aku belum tuh या च्या पिवन जाली तर जायतेच घेतलेले आमी मसाला डोसा पयला असेल तुमी तर आतां पळयता खंय कितें करता भायर वचूंक आतां भायर वचूंक जाय पूण पावस खूब पडटा पावस चड व्हडलो मोठो पडटा तर पळयता खंय कितें पळयता नाल्यार टॅक्सी बा कितें ऑर्डर करता नाजाल्यार फ्रेंडाक पळयता कितें जाता पळय तें तर बरें आहलें टेस्टी आहलें जे पळय आमी हॉटेलान रावला तेंचेंच रेस्टॉरंट आनी मागीर त्या उपरांत आतां पळोवया भायर सरोंक सोदता पूण आमी खंय भोंवपाक वचपाक मॉलान खंय तरी तर पळयता हिंगा बरोच पावस पडटा थांबतलो केन्ना कितें करपाचें टॅक्सी करपाची फ्रेंडाक आपोवपाचें तें पळयता कित्याक कोणाक आपोवपाक बरें दिसना फ्रेंडांक कित्याक काल येयलो आमकां तो रेल्वे कडेन व्हरपाक तर आतांय फोन केलो ताणें आपूण येता म्हणून तुमकां व्हरपाक खंय जाय जाल्यार कितें पळोवंक जाय जाल्यार तर आमी येयलेली हिंगा खंय भोंवतेली म्हणून मँगलोराक कितें खंय बेश्टे एका मॉलान कितें टायमपास करपाक तर पळय जाल्यार मोठोच पावस पडटा बरोच पळयता दाखयता तुमकां आतां कोतो रुमान वयता आनी आमच्यो त्यो रुटीन टॅबलेटी ज्यो डायबिटीज म्हणून सगल्यो ज्यो आहा त्यो टॅबलेटी घेता आनी मागीर पळयता खंय भायर सरोंक जाय जाल्यार दाखयता मागीर तुमकां ओके भितर सुवात ना म्हणून आमी भायल्यान किवाक रावल्या
हिंगा येयले आमी चकोऱ्यो घेवपाक तांदळाच्यो हिंगा चकोऱ्यो सारक्यो बेस्ट मेवता या आतां फ्रेंडा बराबर आमी हिंगा येयल्या मॉलान येयल्या मॉलाचें नांव फिजा बाय नॅक्सेस म्हण कितें तर आहा बरें व्हडलें आहा तर हिंगा मातशें टायमपास करपाक जावन सांजे मागीर आमी ट्रेन आमची बोती वचपाक सांजे आमची 7 ट्रेन पण आमी हिंगा थोडो टायम वेस्ट करतले पळोवया कितलो वता 1-2 वरां आनी मागीर त्या उपरांत मागीर घरा म्हणजे घरा वयचें ना रूम हेंच्या हॉटेलान आमच्या आनी हॉटेलान गेल्या उपरांत मागीर बोती फ्रेश जावपाची कितें आहा तें लायक लगेज बोती पॅकींग करून आमकां कितें लगेज घेवपाची आनी मागीर फ्रेंडूच आमकां व्हरोन रेल्वेक सोडटलो तर पळोवया कितें घेता तें आमची गेलें आतां शॉपिंगेक शॉपिंग जाल्या उपरांत मागीर घरा रुमान घरा म्हणजे रुमान जायतो टायम जालो तुमकां हांव सांगता फ्रेंडा बरा भोंवता पूण सारको फ्रेंडाक आजून तुमकां दाखोवंक ना राव दाखयता हो पळय हो जावन आमचो फ्रेंड आनी ताचें नांव क्लिंटन ओके तेणें आयज आमकां बरें भोंवडायलें हिंगा बरें रेस्टॉरंटान दिलें जेवण बिवण सामकें बेस्ट दिलां तेणें आनी बरो भुरगो तर तेणें आमकां जायतो हेल्प केलो हिंगा भोंवपाक कित्याक लागून जेन्ना पळय काल आमी येयली ट्रेनीन तोच आमकां पिकअप करूंक येयलोलो तर तो आतां कितें म्हणलो हांवें म्हाका नाका आहलें तो आमच्या बारा येयलो म्हणजे टॅक्सी बागोवंक सुद्दां पूण म्हणलो नाका तर टॅक्सी करी नाका हांव येता तुका पिकअप करपाक पिकअप केलें आमकां सकाळीं तेणें घेवन भोंवलो ते आपल्यान जेवणां गेली जेवण जाल्या उपरांत आतां घेवन आमकां भोंवता तो आयज तेणें खूंयच वचोंक ना तो आमच्याच बारा आहलो आनी त्या उपरांत आतां रेल्वेकूय सोडूंक येतलो तर एकदम बरो भुरगो दाखयलो तुमकां हांवें चल तर मेवया मागीर जालें आमचें मॉल पळोवन मॉल बरें व्हडलें बट जालें कितें आमी कांय घेवंक ना आमी पळयताले कितें मेवतालें म्हणजे लायक नो बरें कितें मेवतालें मेवंक ना कांय तर पोती आतां चलया आमी हॉटेलान हिंगाच्यान मागीर च्या बा मारून मागीर पोती स्टेशनाचेर कित्याक सांजची ट्रेन घेवंक जाय बेश्टे टायम पिड्यार करुया नाका म्हणून भायर सरली हिंगाची चल तर मेवता मागीर तुमकां ओके सांजची 7 जाली तेणें आमकां आमच्या फ्रेंडान हाडून आमकां ट्रेन स्टेशनाचेर सोडली आनी आतां आमी ट्रेन घेतल्या गोंया येवपाक आमची ट्रेन 7 वरां 2 मिनटांक सुट्टेली तर मागीर तुमकां हांव मारगांव पावन मेवता मोदें आनी कांय शूट करूंक मेवता ना बिकॉज रात जातली तर हांव तुमकां सोमतें सकाळीं दाखयता उडपी पावले आमी बरोबर जाला कांय ना म्हणल्यार 40 मिनिट्स जाली ट्रेन हिंगा क्रॉसिंगाक रावल्या कितें खबर ना बेजार येयलो बसोन आनी जालां कितें आमकां AC टिकेटी मेळोंक ना आनी आनीक त्रास जाता गरम जाता हिंगा तर चडसो लोक न्हिदता ह्या टायमान न्हू सगळो न्हिदला हांव बसोन पळयतालो भायल्यान पूण आतां बरोबर जालो हिंगाच रावल्या ट्रेन वाज येयलो काय खबर ना 1:35 जाली सकाळची तर आतांच पावले आमी मारगांव पावल्या तर ट्रेन इतली डिले ना बरी आहली तर आतां गाडी दवरल्या न्हू
पार्किंग व्हरतना मेळया मागीर तुमकां ओके पळयता कितें जालां तें सद्या चाव जाय आसली एक सायडीन भुकी लागल्या कितें कांय खावंक ना जालें न्हू ताका लागून कितें पळयता मेवतालें खावपाक आनी मागीर गाडये कडेन ओके चल तर भूक लागल्या आतां जायना कॉफी पिता आनी हे वडा हाडलेले थिंगा बंटा कितें तरी तें खावया चाव आनी ते हें हाडलेलें आमी बंटा ते खाल्ले आतां मातशें पोटाचें जालां कित्याक वाटेक आनीक मागीर आमकां कांय ना न्हू सोमती घरा तर चाव पिवन मागीर मेवता तुमकां सोमतो घरा ओके चल तर शॉपिंग चालू मोदें सारकें देडाक आतांच घरा पावल्या आनी सांगचे म्हळ्यार सकाळची 3 जाल्या तर बरे भाशेन वचून येयली मँगलोर टुरूय बरो जालो आनी जरी तो तुमकां व्हिडिओ म्हजे व्हिडियोज तो तुमकां लायक जाता व्लॉग्स लायक जाता जाल्यार प्लीज तुमी सबस्क्रायब करा आनी लायक करा कित्याक म्हाजे फुडले व्हिडियोज वो फुडले ब्लॉग्स तुमकां पळोवंक मेवतले म्हणून आनी हो म्हाजो व्हिडियो हिंगाच काबार करता बाय देन